पूण आयज ताका वोगी रावची ना मोगन पडली पूण कोणाच्या ॲडव्होकेट नेविलाच्या हाय वलंका हांव जाणत आसलो तूं म्हजेर रागार जातलें म्हणून सॉरी टू कीप यू वेटिंग वलंका हांव कितें म्हणून करतलो जितलेय पावटी हांव तुका मेळोंक भायर सरता न्हय आगो तितलेच पावटी कितें ना कितें घडोंकूच जाय ओय आयज कितें घडलें तर तूं जाणें हांव तुजेशी चूक भायर सरतालो आगो त्याच वेळार एक क्लायंट आयलो आपली केस फायल करूंक ताची ती इन्क्वायरी पेपर वर्क हें सगलें करता म्हणसर म्हाका हांगासर येवंक वेळ जालो आतां तोरूय आसतना तूं म्हज्या रागार आतां मातशें हांस तरी न्हय प्लीज हो तुजो सदांचोच मस्को हे बरी म्हाका हांसयताय आनी आपल्या चुकीचें दापणें घालताय ओ वलंका डोंट बी टू सिरियस आय एम सॉरी ओके इट्स ओके ना जाणाय हांवें आमच्या मोगाची खबर म्हज्या मामीक सांगली खरेंच होय जाल्यार तुजी मामी एग्री जाली होच एक मोठो प्रॉब्लेम जाला मोठो प्रॉब्लेम होय आनी वलंका कसलो ती म्हणटा दुसरे पावट तूं वेळार पावना जाल्यार तुजी वाट तुका आनी म्हजी वाट म्हाका म्हणून कितें हे नेविन आमच्या स्किडीक म्हजी मामी राशी आसा कितें होय तुजी मामी राजी आसा होय. ओ दॅट्स अ ग्रेट न्यूज देखून पळय ती तुका मेळोन आमच्या काळजरा वयर उलोवंक सोदता तूं आमगेर येवंक आसाय न्हय रेडी रेडी वलंका आय एम एवर रेडी हातान घेऊन दिवली जातलो उजवाड तुजो तूं या काळजाची राणी हांव राजा काळजाचो जातेली तुजी चावडी जाणची ना एक सुरो मोग केला दोगांयनी कोंत्रात विस्वासाचो कोरया जिवीत आमचे मोगाचे एकामेकाक समजोन व्हरपाचे एकवटान आमी चाट मारीत तर जिवीत जातलें सुखाचे जिवीत जावदी एके वाटीचे आपल्याक लासून उजवाड दिवपाचे एकवटान आमी बांदया गो हात्यार घेऊन मागण्याचे एकवटान आमी बांदया गो हात्यार घेऊन मागण्याचे सांगलेले पासून हांवें आयज वेळार पावलो आतां मोबायल म्हटल्यार मोबायल स्विच ऑफ करून आसा हो आनी केन्नाच सुदारपाचो ना बाय वेदांता येस मामी नेवी लागलो कितें ना मामी अजूनय येवंक ना येवंक ना जाल्यार तूं कोणा लागीं उलयता हांव मोबायलार म्हज्या फ्रेंडा लागीं उलयताली मामी बरें बरें नेवी लागलो म्हणटच म्हाका रोखडेंच कळय ओके मामी नेविन, म्हाका एक सांग कितें तू कोर्टान कोणाची केस झुजोवंक वता आसतना तू वेळारूच पावता वो तुका अर्दे वर एक वर लेट जाता इतलो लेट आगो इतलो लेट म्हाका केन्नाच जावंक ना वेल्यार जाल्यार हांव एक वर आदींच कोर्टाशी उबो आसता जाल्यार तू म्हज्या सोबत ही वेळाची गेम कित्याक खेळता नेविन आमी दोगांनी मीस मोग केला त्या मोगाच्या वेळाक रेस्पेद दिवंक शीक नाजाल्यार एक दीस आमचो मोग वलंका म्हाका आमच्या मोगाकूच लागून आयज सामोचो वेळ एडजस्ट करून हांगासर आयला कित्याक तुमी म्हाका रावतली म्हणून वलंका खरो मोग म्हणटा तो एकामेकाच्या काळजांनी उत्पन्न जाता पळय तो खरो मोग म्हणटा तो एकामेका सवे समजिकाय आसता पळय तो खरो मोग म्हणटा तो एक चेडो
तांचे मोदेकात कितें वायट घडलें जाल्यार ती एकामेकाक समजून घेता पळय तो. पुरो पुरो ह्या तुझ्या उतरांनी तू म्हजें पोट भरूंक चिकी नाकाय. सोज मोलो बालांका, मोगान शिंपलेली रोपी उदक घालून शिंपतूच जाल्यार ती वाडोवन व्हडलो रूख जावन त्या रुखाक बरी फळां जातात. नाजाल्यार तो रूख फळां दिवच्याच वेळार वचखोत जाता. अशें तुका घडलेलें जाय? सांग बालांका, म्हाका सांग. आयज कितें तूं सगळ्या फिलोसॉफियोनी डायलॉगा मारून लयत असो? म्हाकाय खुशी जालो न्हय. हाका लागून तुमी म्हजी रागार जातली. हो. हाकाच लागून हांव असो उलयतालो. याक सांग, मागीर खंय आसा? परत परत विचारतली होय? तू आयलो काय म्हणून. तू जाणाय आयज तिका 11 वरांचेर डॉक्टराचो अर्जंट अपॉइंटमेंट आसलो. 11 वरां? आतां 11:30 जाली. हांवूच नको तिचे अपॉइंटमेंटाचें कितें जातालें पळय. हांवें तो अपॉइंटमेंट कॅन्सल केलो. कित्याक मामी? कित्याक? कित्याक? म्हाका डॉक्टराच्या अपॉइंटमेंटा परस नेविलाचो अपॉइंटमेंट चड गरजेचो म्हणून. थँक्यू मम्मी, थँक्यू सो मच. एंड आय एम व्हेरी सॉरी मम्मी. म्हाका येवंक हांगासर मातसो उशीर जालो तिका. इट्स ओके नेविल. चला सांग, तुवें कितें खबर हाडल्या? तुमच्या काजरावर तुवें कितें चिंतलां? जाणाय मम्मी, आनीक 4 म्हयन्यांनी आमच्या कोर्टाचें वेकेशन आसा. म्हणजे आमकां सुटी पडपाची आसा. देखून म्हाका दिसतालें जाता तितले बेगीन आमी काजाराचे तयारीक लागल्यार बरें जातलें आसलें. दॅट्स अ ग्रेट न्यूज. आमी तर तुज्याच उतराक रावतालीं. मामी तू जाणाय फाटल्या दिसांनी जे नेविलाचे गोडच्यांनी कितें मागले हाचेर तुवें कितें चिंतलां? बाय, जे कितें म्हजें तितलें जावन आसा तुजें. कित्याक तूं म्हजें एकलेंच आपुरबायेचें भुरगें. थँक्यू मामी, थँक्यू सो मच. यू वेलकम माय लव. आनीक नेविल, तुका म्हजे लागीं आनी कितें विचारूंक जाय जाल्यार तुज्यान विचारूंक जाता. कांयच ना मम्मी. फकत आमी आतां जाता तितले बेगीन न्हय काजाराची तारीख थारावया. देखून हांव आतां वचोन आमच्या घरच्यांक मेळटा आनी काजाराची तारीख तुमकां उपरांत हांव गमयतां. कित्याक मम्मी म्हाका जाय आमचें काजार न्हय एकदम घणघणाट जालेलें. सारकें तुजें. हांवेंय तें चिंतलां. ह्या गांवांत कोणाचेच काजार जावना ते पुण्या तुमचे काजार करतली. खरेंच मामी, मामी थँक्यू. बरें तर मम्मी, बालांका हांव आतां वेता. बेताय वय. मातशें बस न्हू. हांव तुका कितें पिवंक हाडटा. बालांका हांव बसपाचो आनी कितें पिवोनूय वचपाचो. पूण तूं जाणाय आतां सुमार म्हाका 12 वरांचेर न्हय एका क्लायंटाचो अपॉइंटमेंट आसा. आनी म्हाका थंयसो दिसतूच 12 वरांचेर पावंक जाय. नाजाल्यार तो म्हजो बेश्टीच जागा जालो. पळय मामी पळय, दुसऱ्यांनी सांगलेल्या वेळार सारको टायमार पावंक आनी म्हाकाच ही वेळाची केटा करता. परत वेळ वेळ वेळ. पळय बालांका, आनी थोड्याच दिसांनी आमी एकामेका लागीं काजार जातली. तेन्ना आमी एकामेकाक मेळप न्हय वेळ सेट करपाची गरज आसची ना. आगो तूं म्हज्या फुड्यांत आनी हांव तुज्या फुड्यांत आसतलो. एम आय रायट मम्मी? एब्सोल्युटली रायट. नेवीन म्हाका तुजें एक बरें दिसता. कोणेय तुजे लागीं कसलोच क्वेश्चन विचारलो ताचो आन्सर मात तुज्या तोंडात रोखडेच रेडी आसता. मागीर कितलोय जाल्यार आजो गादा तुझ्या मोगाचो. बरें तर मामी, मला काम येतं. बाय. बाय. मामी, मामी आयज हांव खूब खुशाल. मामी आयज हांव खूब खुशाल. पूण जाणाय मामी, एके वाटेन हांव दुखी. दुखी बाय? आनी कित्याक? हांव काजार जाली म्हणटकूच तूं ह्या घरांत एकलीच जातली म्हणून. बाय, म्हजे पासून ते भिवपाची कसलीच गरज ना. बिकॉज युअर मॉमी इज अ स्ट्रॉंग वुमन. आनी तो ब्रायन आसा न्हय? ब्रायनाचो उगडास करून बरें जालें. मामी, तुवें आतांच म्हटलेलें न्हय जे कितें तुजें तें फुडाराक सगलें म्हजें जातलें म्हणून. होय बाय, जातलेंच. जाल्यार तुवें ब्रायनाच्या फुडारावर कितें चिंतलां? ताच्या फुडारावर चिंतपाची म्हाका गरज ना. आनी जाणा आसा बाय, ह्या समाजांत जण एकल्यान आपलें पळोवंक जाय, दुसऱ्याचें न्हय. मामी, म्हाका ब्रायनाक दुखोवंक बरें दिसना. देखून जें कितें तूं म्हाका दिवंक सोदताली न्हय तातूंतलें तूं म्हाका उणें करून तुवें ब्रायनाक दिलें जाल्यार हांव दुखी जावची ना. वेल्यान हांव खुशाल जातली. मामी, वय हांव खुशाल जातली. बाय, हे तूं उलयता? वय तर कित्याक? कित्याक मामी, हांव ल्हानपणींतल्यान ब्रायना सांगता वाडलां. ताच्या सांगताक हांव शिकलां, केवलां. ब्रायन म्हजो खाशा भाव न्हय जाय, पूण भाव भोंवण्याच्या नात्या सारकें नातें आसा आमचें.
कोणूच ना वेला तो एका पायात तोटो मम्मी बाय जोण एकल्याचो फुडार जोण एकल्यान पोवंक जाय आनी आतां तो भुरगो ना साणा बाय वेलंका तूं ल्हान आसता तेन्ना तुजो डॅडी एटेक येवन सोंपल्यार आयज 20 वर्सां जालीं हांवें तुका केन्नाच कांयच उणें करूंक ना जें हांव कितें कोत्ता तें चिंतूनच कोत्ता आनी सगळें तुकाच लागून कोत्ता तरी आसना मम्मी म्हज्या मनाक हें बरें लागोंक ना आशिना मी कितेंय तरी चिंतचें पडटलें होय कितेंय तरी चिंतचें पडटलें ब्रायन म्हज्या देराचो चेडो आतां वाडोवन व्हडलो जाला ल्हान आसतना ताका बावतीस दिवन हांवें ताका म्हज्या ताब्यान घेतलेलो फकत ताचे डॅडीचे घर गिरेस्तकाय बाटे सगळे मोचे जावंक जाय म्हणून मामी दुसऱ्याच्या बुकरांतले जेवण तूं चोरून जेवली जाल्यार कुडी कोटा येना पूण तिचेर वस्कोता येता जे कितें तूं ह्या घरांत कोत्ता तें म्हाका बिलकूल बरें लागना हांव कितें कोत्ता तें तुका आवडना जाल्यार तुज्या म्हज्या घरांतलो भायर सरून वचोंक जाता तुजें घर म्हाका सगळी खबर गमल्या ते प्रमाणे हें घर गिरेस्तकाय आनी भाट घेवन तूं घेवन बसल्या ती जावन आसा म्हज्या डॅडीची देव गेलो तसो काळ बदलता जसो पयलो तूं पूत जावन आसलो म्हज्या देराचो आतां तूं आनी ही सगळी गिरेस्तकाय म्हज्या ताब्यान आसा हांवें तुका वाडयला म्हणटोच हांव सांगता तशेंच तुवें करचें पडटलें दोंगरा वयल्या झाडा सारको तुवें म्हाका सांडून दिला उगडास येता म्हाका म्हज्या भुरग्याक मागलो जेन्ना म्हाका एक्सिडेंट जालोलो तेन्ना तुवें म्हजो कुयदाद घेतलो ना आनी त्याच पासत आयज हे लंगडेपण म्हजेर आयला वेता त्या वाटांनी तुवें म्हाका विश्वासघात केला पूण आतां ह्या घरांत तुका जाय तशें करूंक तुका केन्नाच मेवचें ना म्हाका एक सांग सायबीण मांय घालतारा वयली काडून भायर उडोवच्या तुका अधिकार कोणें दिला म्हाका कोणाच्याच अधिकाराची गरज ना जे हांव कितें कोत्ता तें जाण आसा म्हजें शाणेपण मनीस कितलो शाणो पासून जालो जाल्यार देवा मुखार तें जावन आसा एक पिशापण पिशापण तूं कोत्ता हांव म्हजे कुशीन बिलिव्हर ह्या पंगडान भितर सरना कित्याक ह्या धर्मांत जायते सोंपेपण आसा आनी ती दाखोवन कोत्ता की जेजूका वय ना म्हणून आंकवार मुरयेन जल्म दिलेल्या जेजूची आज्ञा पाडूंक मनशाच्या जिवितांत त्रास पडटात म्हणून रशियाच्या गांवांत तुज्या सारक्या असल्या मनशांनी इगर्जेन वचपाचें बंद केलें आनी आपलो कोरो क्रिस्ती धर्म सोडून ती त्या धर्मान भितर सरलीं आखरेक तांच्या जिविताचो नाश जावन शेवटाक आंकवार मुरयेन जेजूक जल्म दिला म्हणून हें मानून घेवन ती परत इगर्जेन भितर सरलीं तुज्या जिविताचो नाश जावच्या पयलीं बऱ्या सायबीण माय परत आल्ताराचेर दवर म्हज्या धर्मान सायबीणीन मांदिना एकाच उतरान जेजूका वय आसा म्हणून हांव मानून घेयना तुवें मानून घेतले वा ना घेतले जाल्यार देवाचो इतिहास कळून आयला तो केन्नाच फुट जावचो ना म्हाका एक सांग तुका तुजी माय आसली ऑफकोर्स म्हजे मायचें नांव जावन आसा सितिया डिसोजा जाल्यार ती तुजी माय म्हणून तुजे लागीं कसले पुरावे आसा म्हजे लागीं सर्टिफिकेट आसा आनी सगळो लोक जाणा गोरवांच्या गोट्यात आंकवार मुरी जेजूक जल्म दिता आसतना गोरवां राखण्यांनी जुसेक आनी मोरयेक मोसत दिली आनी उपरांत तांणीच त्या तेगूय विद्वानाक जेजूच्या जल्माची गवायकी दिली आनी जल्माची सर्टिफिकेटूच न्हय पूण पवित्र पुस्तकार पासून आंकवार मुरयेन जेजूक जल्म दिला म्हणून आमकां पुरी खात्री मेवता ओय बाबा सारकी तू गेले जो कोण देवागे मांदामेताची येत आड तो आपल्यागे जिविता घालतो पाड दोन्ही आपल्या घरान सुणी पोसता ती दोन्ही हांव मुकोवप न्हय पूण घराची राखण करूं आनी तारी ह्या घरान तुजो मोठो ताव उपकारचो ना आवय दोन्ही घरां सुणी पोसता हुंय घरां राखण करून जाल्यार म्हाका एक सांग गो तुवें ब्रायना तुज्या नांवार कित्याक केल गो तेगे गिरेस्तकाय राखण करूं काय खावपा गो तुमची शपथ म्हाका नाका अरे जरी तर तुम्ही हांवें तुमकां घरा भायर घातले जाल्यार तुमी रस्त्यार पडटले तुमच्या सांगात आसा तरी कोण आनी जरी तर तुमकां ह्या घरान रावंक जाय जाल्यार म्हजे पांच इवान जावन रावचें पडटलें पवित्र पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा इजिप्ताच्या राजान
इस्रायल पोरचेक आपल्या पायाची वाण म्हूण सजमोन तांकां आपले गुलाम करून दवरलेले. तेन्ना देवाक इस्रायल पोरचेचे चुचुरे दिसोन मोइजेसाक इजिप्ताक धाडलो आपले पोरचेक सुटका दिवचे खातीर. पूण इजिप्ताच्या राजान मोइजेसाचे सांगणे मानून घेतले ना. तेन्ना देवाक राग आयलो आनी इजिप्ताक 7 दीस पिडापीड धाडून उज्याचो पावस थंयसर रोखयलो. अखेरेक त्या राजाचो चेडोय सुकलो. तेन्ना ताणें भिवून तो इस्रायल पोरचेक सुटका दिवंक सोदी करी. तरी आसतना रागाच्या भारान तो मोइजेसाक मारूंक सोदी. तेन्ना देवान आपले पदवेन मोइजेसाक हुकूम दिवन दर्यांतल्यान वाट करून इस्रायल पोरचे पोलतडी पावयली आनी इजिप्ताच्या सैनिकांक दर्यांत बुडोवन मारले. फेड नाका, अशेंच कितें तुजें सगळें घडोवन. देखून हांव तुका बऱ्यान सांगता, जशी तुवें तुज्या हातांनी सायबीण माय काळुकारांतली भायर घातलेली तशीच तुज्या हातांनी परत सायबीण माय आल्ताराचेर दवर. म्हज्या घरा रावन तूं म्हजेर हुकूम चलयता? चोडूय उलयत जाल्यार हे तुजे सायबीण मायची मोठी जमनीक मारून तिचो चुरा काप. आगो बाये सी तुका बाय म्हणून पासून म्हाका लॉस दिसता. केसो उतरान म्हूण तूं सायबीण मायक अपमान करत गो. तुगे केन्ना बरें जावपाना, केन्ना बरें जावपाना तुगे रे. तूं जाणा तूं कोणा लागीं उलयता तो? तूं जाणा तूं कोणा लागीं उलयता तो? बस रो वच. आनी तुका सांगता, तूं आनी तुजी सायबीण माय म्हज्या दोळ्या मुखार केन्ना दिसची ना. आय हेट ऑल दिस नॉनसेन्स. नॉनसेन्स? हावय आनीक तूं सजमो नाका. हेज फूड आमी तुका काडटो म्हूण पासियेंस. तूं मुगा व्हडलें नोसावा दुयेंस. कितें? तुवें म्हाका नोसा म्हटलें? नाका नाका नोसा म्हटलें? बस रो वच. बस रो वच. आगो बाये शी तूं बाय न्हू, तूं मुगो बोज बासपाक काय. वचपा. तुका अजून कांय कळ्ळो ना. येतो देवचार आनी कोट्टो संवसार. वचपा. वयता. पोतून आनी म्हाका केन्ना दिसली हे पळय. पण आनी तूं कोण रावता? हांव हें घर सोडून वेता करप, पूण म्हज्या सांगाताक सायबीण मायकूच न्हय पूण तिच्या पुताक जेजूकूय घेवन वेतलो. आनी हांगाच तुमचें चुकता. जेजूक सायबीण माय समोर कोचलो. आप सुवार्थ्यांनी आपल्या फायद्याची मनशां तुमी. आयज तुजेच भाशेन ह्या संवसारान दुडवांच्या आशेक लागून तुमची असली मनशां आमच्या धर्मात पवित्र फामिलीमध्ये फुटी घालूंक वावुरतात. पवित्र फामील? ही आनी पवित्र फामील खंयची आयली तर? बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो ही जावन आसा पयली फामील. जेजू सायबीण माय आनी सांजुजे ही जावन आसा दुसरी फामील. आनी पवित्र स्नाना वरवीं घोव बायल आनी भुरगीं ह्या संवसारांत जे येतात ती जावन आसा तिसरी फामील. आनी सरी तर कोणूय हे तिनूय पवित्र फामिलीमध्ये फुटी घालूंक वावुरता तो मनीस ह्या संवसारांत आपलें जिवीत बरें बघूंक केन्नाच पावचो ना. पुरो गो तुजो शर्माव. आय तर म्हजे कान पासून बेरे जाले. कानूस न्हय पूण उगडास तर एका दिसाक तुजी जीभ पासून मनीस जातली. आनी जाणा जाव, जेजूक आनी सायबीण माय कोणाच्यानूच दोशी करूंक जावचें ना. कित्याक सायबीण माय उद्देशी जेजू ह्या संवसारांत जल्माक आयलो आनी काना गांवांत लग्नाच्या वस्र्यान उदकाचो सोरो करून जेजून आपली पयली मिलाप केली. फकत आपल्या आवयच्या उतराक मान दिवन. आनी इतलेंच न्हय, जेजू आपलो निमणो प्राण त्या कुर्सार सोडू मेरेन सायबीण माय जेजूच्या सांगाताक रावली आनी जेजू आपली आवय सांगाताक. तुका जाय न्हय हांव हें घर सोडून गेलोलो? तुका दिसता न्हय हांव हें घर सोडून गेल्यार तूं सदांच खुशाल आसतली म्हणून? जाल्यार हांव हें घर सोडून वेता. हांव पयस वेता हांव हें घर सोडून. पूण हांव एकलो वचचो ना. हांव वेता घेवन म्हज्या मोगाचे सायबीण माय आनी तिच्या मोगाच्या पुताक जेजू.
म्हज्या जिवितांत म्हजी आवयन म्हाका पूर्ण सांगात दिलो. ज्या जाग्यार म्हजी आवय आसा थंय हांव जिवो आसा. सुभागी तुमची काळजां जे गोराबे म्हजे आवयक येवकार दितात तांच्या काळजांनी हांव जियेतां. सोर्गीचे दायज तांचे.